बॅन ऑल ओवर इंडिया प्लास्टीक बॅन आसा। तशेंच आमी म्युनिसिपालिटीन एक नोटीस पेपराचेर नोटीस घायल्लें की प्लास्टीक एक म्हयने पयलीं की प्लास्टीक बॅन ऑल ओवर प्लास्टीक बॅन करचें म्हूण। आनी आमी प्लास्टीक बॅन हो ड्रायव्ह आमी आयज हेंच्यान सुरू केलेलो आहा की प्लास्टीक बॅन म्हळ्यार कितें, समज 200 ml सकल प्लास्टीक यूज करपाची, प्लास्टीक पेट बॉटल बी, तशेंच 200 ml वयर प्लास्टीक पेट बॉटल यूज करपाची। तशेंच जे रिसायकल प्लास्टीक जातात, सुमार 20% रिसायकल प्लास्टीक जाता तें यूज करपाचें। आनी मागीर ते 50 मायक्रो थिकनेस ते प्लास्टीक यूज करपाचें। आमी आतां प्लास्टीक बॅन ड्रायव्ह केलेलो आहा सगळे म्युनिसिपालिटीन एरियान। आनी आमी फायनूय मारतले। पयले फावटी आमी फायन स्टार्टींग कोण पयलो सांपडटा ताका फायन 200 रुपया आसतले, मागीर तेजेर फायन स्लो वाडटली। 5000 पासून आमी फायन मारतले। हांव सगळ्यांक शॉपकिपरांक आनी सगळे जे कोण जनरल स्टोरवाले बी आहाय तांकां सगळ्यांक सांगता की प्लास्टीक मातशें तुमी दवरची न्ही, प्लीज एवॉयड प्लास्टीक। आमकां प्लास्टीक ड्रायव्ह करपाक आमकां प्लास्टीक ड्रायव्ह करून आमी सगळ्या लोकांक सांगूंक सोदता की आमी वास्को प्लास्टीक फ्री करूंक सोदता। आमचे मानाधिक भारताचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आणि सरकार भारतीय जनता पार्टी यांनी प्लास्टीक हेचेर बंदी हाडलेली आहे। सगळ्यांक खबर आहा, हेचेर हांवें स्पश्टीकरण दिवपाक गरज ना, कित्याक प्लास्टीक खातीर सगळे संवसार इबाडलेलो आहा, कित्याक प्लास्टीक हे आसता। सो आयज आमची ही मिटींग बसका आसली की कौन्सिलाचे आमचे थोडे 2-3 कौन्सिलर्स, चेअरपर्सन, CEO, इंजिनियर्स, इन्स्पेक्टर म्युनिसिपालिटीचे सगळे बसून डिस्कशनाक येयल्ले की रिगार्डींग ड्रायव्ह करचो म्हणून फाल्यां की सिटी ड्रायव्ह शॉपांनी वेंडर्सा कडेन पावचे आनी ते थंयचे हे करचे इन्स्पेक्शन आनी तांकां एक सांगची पयले फावट की प्लास्टीक ही बंदी आसा। प्लास्टीक जर तुमी यूज केलें, वन टायम प्लास्टीक ओके, पूण नॉर्मल तेजी कितें सरकाराचे गायडलायन्स आसा तेजे वयर समज प्लास्टीक यूज करता जाल्यार तेजेर खंय तरी कारवाय जातली। पयले सुवातेर तांकां दंड दितले, थोडक्यात बारीकसो दंड, आनी जर हे आयकनात जाल्यार तेजेर हेवी फायन इम्पोज आसतली आनी तेजेर शिक्षा जातली त्या हाका। कित्याक हे जे प्लास्टीक आहा हेजेर भारत सरकारान बंदी हाडला, हे आमी म्युनिसिपालिटीन हाडूंक ना। सो हेजेर ही जे वेंडर्स आहा, हे जे शॉपकार्स आहा, हे धाकटे जावं व्हडले, हेंच्यांनी हेजेर चिंतपाची गरज आहा की आमी आयज खंय तरी प्लास्टीकाचो जो उपयोग करता खंय तो आज हो बंद करपाची गरज आहा, कारण प्लास्टिकान एनवायरमेंट आमचो पिड्यार जाता। सो हे डिस्कशन जालें आनी हेजेर फाल्यां आमी सकाळी 10 आमची ड्रायव्ह आसा। एज अ मार्केट कमिटीचो हांव चेअरमॅन जाल्ल्या कारणान म्हाजे वांगडा हांगाचे लोकल जी सिटी कावन्सिलर आहा शमी साळकार, तशेंच इतर कमिटी मेंबर हे मार्केट समितीचे सगळे आमी ड्रायव्ह, आनी आमच्या वांगडा चेअरपर्सन आसतलो। आमी हे भोंवतले आनी ही पावणी करतले आनी सगळे शिटकाव हे तेजेर वॉर्निंग दितले, म्हणजे तांकां सांगतले, समजूतकाय तांकां दितले आनी सगळ्यांक हेचेर सुदारणा हाडपाचो आमी प्रयत्न करतले। तशेंच आमी जे भायर जे शॉपकार जे बसला हेचेर डिस्कशन जालें की ते भायर बसला जळामळा पडला। शॉप म्हणटा ते मार्केट म्हणटा एक जाग्यार आसता, म्हापशा कशें पळय थंय मार्केट, तशें मार्केटान बाजार करपाचो आसता। हांगा एक शॉप जाल्यार थंय एक शॉप, हे बाजार ह्यो हेजेर खंय तरी आमी स्ट्रिक्ट कारवाय करतले। इन्स्पेक्टरा वांगडा हांकां स्ट्रिक्ट वॉर्निंग दिवपाचें, उलोवपाचें आमी डिस्कशनाक, ते आमी सगळे त्या पद्दतीन कामां करतले आनी हेजेर गायडलायन हाडून सिस्टमॅटीक हे मार्केट म्युनिसिपालिटी जावं इतर सगळे शॉपकारांक आमी समजूतकाय दितले। ह्यो आमचो फुडलो प्रयत्न आसा।